देवाचे उतर ह्या नियाळ माळान तुमकां सगळ्यांक मोगाचो आनी कृपेचो योगकार. आयचे पयले वाचो दानियल प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले आनी लुकाच्या शुभवर्तमानांतले. ज्या मापान तुमी दुसऱ्यांक दितात त्याच मापान तुमी तुमकांय मेळटले. निर्भया म्हण ओळखतली आमची भयणीची आवय धारून आनी क्रूर अपराध्यांक फाशीर सोडोवपाच्या दीस तारखेची वाट पळयत आसली. आंतूची कसलीच चूक ना. आमकां वायट आनी अपमान करतल्यांक न्याय निधीन कास्त लावप, आमकां दुखयदारांचो बदलो घेवप ही बाब वागणूक आमच्या सैमांतूच आसा. बोक्सणें दिवप तशें बोक्सणें मागप हांतूंकी विशेशपण दिसता. आपूण उपराधी पातकी आनी गुन्यांवकार म्हूण मानून घेतिल्ल्या शिवाय बोक्सणें खंयचें घेतलें. आमचोच मोग आमकां खूप देखून आमी आमच्या गुन्यांव जाणा आसतना आनी मानून घेतल्यार पुऱ्यान आमी लिपोवंक सोदता. बोक्सणें एक देवाचो गूण आनी तो आमी आपणायल्या शिवाय आमच्या क्रिस्ती जिवितांत सदांच तो जियेल्या शिवाय क्रिस्ताचे शीस आनी पाटलाव दारांक म्हणून मानून घेवंक योग्य जावचें ना. बोक्सणें नासलेलें क्रिस्तांवपण पोरतो नाशिल्लें. आयचें पयलें वाचपान दानियल प्रवादी आपल्या काळाचे पातकी आनी अविस्वासी गरजेची परिस्थिती मानून घेता आनी विस्वासी देवाचे बोक्सणें फावप कर म्हूण प्राप्त मागता. दुसऱ्या वाचपांत भाग्यवंत लोक बोक्सणें दया दिवचो बापाचो गूण आमी आपणावंक गरजेचे म्हूण याद करता. बोक्सणें माफी दिल्या शिवाय देवाची माफी बोक्सणें आमकां कशी फावो जायत. दिता त्या मापान घेता ही आमच्या आदल्यांची एक म्हणणी आमी सबार पावटी दोराय कोता आनी बाप म्हणटा. आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातखां बोगस अशें म्हूण आमी देवाक सबार पावटी उगडास करता. प्रितीच्या भयणी भावानो ही पिराचीत काळाची वाचपां आमची अत्मीक पातकी परिस्थिती ओळखूंक देवाचे काकोटीक उलो मारूंक आमकां तयार करता. नुईच विस्वासी देवाक पूण आमच्या अत्मीक तशें धर्मीक फुडाऱ्यांकूय आमी आयकूंक ना आनी अविस्वासी जाल्या म्हूण उडकून घेवया. देवाची काकूट मागुया. तेच बरोबर एकामेकांय बोक्सणें मागूंक आनी दुसऱ्यांक बोक्सूंक आमकां मन आनी उदार काळीज मागुया. तुजे काकुटीची सदांच आमकां गरज देखून माया काकुटसार नदरेन आमकां बोक्सणें फावो कर. आमच्या पातकांक फावो त्या मापान खास लावं नाका. तुज्याच पावलांनी चलून आमच्या भावां भयणांक समजून घेवंक तांकां बोक्सूंक आमकांय उदार मनाची कर. आमचे बरोबर देवाचे उतर मी न्याळ्ळें म्हूण देव बरें करूं. आमी परतून मेळसर पवित्र राव
खुशाल राहा।